आमी सगळीं येवकार दिवया आमचो यादी भितर सरता आमी सगळीं येवकार दिवया कालवारी बेल नोसरतलो आमी तातूंत वांटो घेवया सर्गी जेवण तो वांटलो आमी जेवूंक आयली जावया सर्गी जेवण तो वांटलो आमी जेवूंक आयली जावया बाबाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या भावन भयणू देवाक आर्गां दिवया ह्या आयच्या दिसा पासत आनी आमची सगळीं ते आमची मागणी ताच्या मुखार आमी दवरुया. आयज आमी सद्या काळाच्या पयल्या सतरान भितर सरता. आयज जावन आमी पळयता जेजू आपलें मिसांव सुरू करता आनी हे मिसावांत आयच्या शिवतान पळयतले पयलोच तो आपल्या पयल्या शिसांक आपयता दर एक जाणांक आनी आमकांय अशें एके भाशेन आमकां एक आमंत्रण आसा तें म्हणल्यार ताच्या मिसांत भाग घेवंक. हेंच मिसां मुखार व्हरूंक देवाचो आदार आनी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागुया आनी देवा लागीं कृपान बक्षुणे मागुया ज्या वेळार आमी ताका नाकारलेलो आसा ज्या वेळार आमी ताच्या सुशेलीं पयस गेल्लीं आसात आनी आमी आमचें जीत पातकांत बुडयल्लें आसा. सगळीं बराबर म्हणया हांव पातकी सरपदार देवा आनी तुमकां बाब भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तनान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्य सदांच आंगवार मरे सगळ्या योद्धान भोगता आनी तुमकां बाब भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता. सरपदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बक्षूं आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकलूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकलूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकूत कर प्रार्थया मोगाल बापा आमी तुका उलो मारता आमची मागणी दोयन आयकून घे. आमी कितें करचें तें आमकां दाखय आनी तूं दाखयताय तें करूंक आमकां बळ दी. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजू चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकाची सुरवात. रामातायम गांवांत सुफिताच्या कुलांतलो कोण एक दादलो आसलो. तो एफ्रायमाच्या दोंगरी गांवांत रावतालो. ताचें नांव एल्कान. तो जेरोहामाचो पूत. हो एलिहूचो पूत. एलिहू तोहूचो पूत. तोहू सुफाचो पूत आनी हो गांवान एफ्रायमाचो. ताका दोगी बायलो आसल्यो. एकेचें नांव आना आनी दुसरेचें पेनिना. पेनिनांक भुरगीं आसलीं पूण आनांक नासलीं. तांचो गोरकार वर्साच्या वर्सा दोलबाराच्या सर्वेस्पराक बोजूंक आनी योद्न भेटोवंक आपल्या नोगरांत धांवन सिलो दोंगरार वेतालो. थंय एलीचे दोग पूत होफनी आनी फेनियास सर्वेस्पराचे यादनीक कशे ताची सेवा करताले. आपलो योद्न भेटयतालो त्या दिसा एल्कान पेनिनांक आनी तिच्या भुरग्यांक ह्या योद्नांतले जायते वांटे दितालो. पूण जोरूय तो आनाचो चड मोग करी तोरूय तो तिका
एकूच वांटो दितालो, कित्याक सोर्वेस्परान तिका भुरगें दिवंक नासलें. आनांक सोर्वेस्परान भुरगें दिवंक ना देखून तिची विरोधी तिका किकोंत करूंक बोगोर बोगोर तिका सोतायताली आनी अशें वर्साच्या वर्सा घडटालें. सोर्वेस्पराच्या मंदिरान वेतात तितलेय पावटी अशी ती आनांक सोतायताली. ह्या पासत आना रडटाली आनी कांय नासली. तेन्ना एल्कानान तिच्या पतीन तिका म्हटलें, आना, तूं कित्याक रडटाय आनी कित्याक जेय खायनाय? इतली कोंतीन तूं कित्याक बुडल्याय? 10 भुरग्यां परस हांव तुका चड न्हय? देवाचें उतर हें. देवाचे उरूपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतलें हांव सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया, दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतलें हांव सर्वेस्परा. सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां, कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलों? सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र उबारतलो. जबाब, दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतलें हांव सर्वेस्परा. सोबे माजार सोगले ताचे परचे मुखार सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो पाळटलो. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान भेटयतलो. जबाब, दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतलें हांव सर्वेस्परा. सर्वेस्पराच्या घराच्या आंगणान तुज्या मार्गां बिडी मोदें जेरुसाल्या. सोबेमाजार सोगले ताचे परजे मुखार सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो पाळटलो. जबाब, दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतलें हांव सर्वेस्परा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. जेजू म्हणटा, काल बरलो आनी देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जुवांक धरून कोयदी केल्या उपरांत जेजू गलिल्याक गेलो आनी थंय देवाचें शुभ वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. काळ भरलो आनी देवाचें राज लागीं पावलां. जीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. एकदां तो गालिल्याच्या दर्याचे देगेचें चलून वेतालो. त्या दर्यांत सिमांव आनी ताचो भाव आंद्रे झाडां मारताले, कित्याक ते कारवी आसले. तांकां ताणें देखले आनी जेजून तांकां म्हळें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशांक धरतात तसले कारवी करतलो. आनी रोखडेच ते झाडां थंयच सांडून ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंय तावन मातसो फुडें वचून झेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव ओड्यार आपले रांपणी सारक्यो करताले ते ताणें देखले आनी रोखडेच तांकां आपयले. आनी झेबेदेवाक आपल्या बापायक भाड्याक लायलेल्या मानाया बरोबर ओड्यार सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.
वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावांनो, आयज आमी सद्या काळाच्या पयल्या सतोड्यान भितर सरलेलीं आसा आनी आमी पळयता जेजू ह्या आपलें मिसांव हे सद्या काळ्यांतूच सद्या दिसाच्या दिसपट्या वावरांतल्यान तो सुरू करता. आनी पयलींच वड आमकां सांगता जुवांक धरून कैदी केल्या उपरांत जुवान आपलें मिसांव सोंपयलें. जुवान जेजूक तयार केल्लें तें मिसांव जालें. आतां जेजू आपलें देवाचें हें मिसांव मुखार व्हरूंक आपलें मिसांव सुरू करता, कार्य सुरू करता. आनी ह्या मिसांवान मोगाच्या भयणी भावांनो तो दुसऱ्यांकूय भागेली करता, दुसऱ्यांकूय आपल्याच्या ह्या मिसांवांत देवान दिल्ल्या मिसांव तो तांकां आपयता. आनी आयज आमी पळयता की पयलेच शीस जेजूच्या पयलेच शिसांचे आपोवणें आमी पळयता. सिमांव, आंद्रे आनी जेबेदाचे पूत जाकोब आनी जुवांव हे 4 जाण शिसांक आपयतात, आमंत्रण आहा तें आमी पळयता. तेय आपल्या ह्या आयच्या वाचपांत आयकल्या त्या भाशेन सद्या सदांचे भाशेन आपल्याच्या वावरांत ते गुल जाल्ले. खारवी ते घडये चिंतलेलें आसलें आयज आमी बरी मासळी धरतले घडये खरें घडये तांच्या जिवितांत आयच्या दिसा घडये मासळी मेळपाची नासली आसत घडये. पूण आयज तांच्या जिवितांत जेजू येता आनी सगळेंच बदलता. आयज तांच्या जिवितांत एक खुशालकायेचो दीस कित्याक ते जेजूक अनुभवतात. जेजू तांकां आपयता आनी ते सगळें सांडून शुभ वर्तमान म्हणटा. आनी सिमा पेद्रून आनी ताच्या भावान आंद्रेन झाडां सांडून ते जेजूच्या फाटल्यान गेले. मुखार वचत जाल्यार जेबेदाचे पुतूय बी आपल्या बापायक मानाया बरोबर सांडून ते जेजूच्या फाटल्यान गेले. आयज आमकां एक आमंत्रण आसा. आमी तरी मोगाच्या भावन आमच्या जिवितांत जेजू येयत आसता. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत तो येता आनी आमकां तो आपल्याच्या जिवितांत मिसांवांत भाग घेवंक तो आमंत्रण दिता. आमचो जबाब कितें काय आमी सोडून दिवंक तयार आसात काय? जशें ह्या शिसांनी सोडून दिले ते भाशेन आमी सोडून दिवंक तयार आसात काय? आमी सोडल्यारूच जेजूक आमच्या जिवितांत जागो मेळटलो. जेजूक आमी भितर घेवंक पावतले. आमी नियाळ करून पळया आमच्या जिवितांत आमी कितें त्यो वस्तू आमकां देवाशी ओ जेजूचो पाटलाव करूंक आडायतात त्यो कितें काय? आमची त्यो वस्तू कितें काय? संवसारीक वस्तू जायत घडये आमी आमच्या जायत्या वस्तू घर आसा, आमचे दुडू आसात, आमचो वर आसा, आमी घडये ताका चड एटॅच आसा तरी घडये चिटकून आहा तरी घडये वो आमच्या जिवितांत आमी आमच्या व्हडपणाक वो आमच्या दुसरें इगो आमी ताका धरून आसात घडये हें आमी सोडून दिवंक तयार आसात काय? आयचो शुभ वर्तमान आमकां हेंच उगडास करता. आनी आयच्या ह्या शुभ वर्तमानाचेर नियाळ करता आसतना आमी आमच्या जिविताचेर नियाळ करुया. आनी आयज जेन्ना आमी आमच्या घराब्यांत मागणें करता आसतना आमकां केन्ना वेळ मेळटा आसतना देवा लागीं वेळ सारूंक तेन्ना आमी देवा लागीं हीच कृपा मागुया आमकां पूर्णपणी आमचें जिवीत जेजूच्याच हातांत भेटोवंक, पूर्णपणी आमी आमचो विस्वास आमचो भावार जेजूचेरच घालूंक आनी तोच आमकां सांबाळटलो म्हूण मानून घेवंक आमी हेंच करुया. कित्याक हेंच हे शिसांनी केलें. ताणें आपलें दिसपट्टो जें काम करताले तेजें पोट भरताले तें सगळें सोडून आपलें आख्खें घराब्याक सोडून ते जेजूच्या फाटल्यान गेले. आयज आमकां जेजू ताचेरच विस्वास दवरूंक आपयता. हेंच जावन दी आमचें मागणें आमी आमचो भावार आमचो पूर्ण विस्वास हे शिसां भाशेन जेजूचेर घालूंक. गीत गावया C37 पानाचो अंक 44 C37 पेज 44. Papa,
तुज्या भितर लिपतात कोण्यो तोशी जेजू सोवे सोमी एकोलपाती भुरगी तुजी गोवाच्यो कोण्यो आमी उगताचे तेमे आमी जेजूचे सावे आमी जेजूचे सावे आमी. म्हज्या भावान भयणो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदिदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्वर मानून घेवं. बापा, तुज्या भुरग्यांची भेटवणी तुका मानो, तेचे वरवीं आमी पवित्र जावंक पावूं आनी जें आमी भक्तीन मागता तें आमकां मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळ्या आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता, तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलां. पातकांतलीं आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकार मारेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवनपण उगडापें केलें. अशीं ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजें महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावीन येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच बरीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटया. सोम्या जेजू, तुझें मरण आमी समरमता. तुझें पुनर्जीवनपण आमी परगोटा. तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता.
आनी जेजूची कुळान रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या भाग्यान बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमिया आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनः जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण हांव मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती, तिच्या पती भाग्यन जय सांगाता, भाग्यन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासना. आमेन. आमच्या सडणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आमकां बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान अतिरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजू चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजू क्रिस्ताची शांती दिया. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेडयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत गावया. D5 पानाचो अंक 49, D5 पेज 49. Dore
तूं सर्वेस्परा जिविताची जोर आनी तुज्याच उजवाडान आमी उजवाड देखता. प्रार्थुया. सरपदीदार देवा, ह्या तुज्या पवित्र जेवणान तूं आमकां पोसताय आनी नवी गोटाय दीत आसाय. ताचे वरवीं आमचे जिणेची चाल तुका मानता तसली जावं आनी अशें आमी करता तें सगळें तुका मानो. हें आमी खालतेपणीन मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्पदीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात जेजू क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हडकार. सांव फ्रांसीस शावेराक मागणें सगळीं बराबर म्हणुया. सांव फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें घडी सगळेंच आसतलें. देखून जेजूचें नांव आनी सरवणेची बरी खबर परगटून देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार महिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. हेज्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शाती पाव म्हूण मागता आनी सोपता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकणटा. आमेन. गीत गावया. Q5 पानाचो अंक 167. Q5 पेज 167. मोजा मोगाळा बापा मोजा मोगाळा बापा मोजा मोगाळा बापा मोजा मोगाळा मोचे जिवीत तुज्या हातान सोडटा तुका मानता इथे करून म्हाका इथे करची तुजो उपकार मानता सगळ्यांक तोयार सगळेच मोगान घेता बापा मोज्या मोगाळा बापा मोज्या मोगाळा बापा मोज्या मोगाळा बापा मोज्या मोगाळा.
आमी गीत घेवया A26 पेज नंबर 13 A20 आनी 6 पानांचो अंक 13 सगळीं आमी एकठांय जावया. सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सोरया, दोनया देवाक वखाणोया, आनंदाचो प्रकाशोया, दारोणाचो खोडूब दवरया, जिविताचो सुरू दवरया, आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राशांत व्हरून भोंवय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांची शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोळा बाबा भयणो, फादर विन्संट MSFS आनी फादर मनोहर PIME आनी फादर प्रताप हांकां येवकार दिता. म्हज्या बरोबर ते मिसात तुमच्या खातीर ओरपितले. आजच्या वाचपांनी जेजू आमकां आमच्या पातकी जिवितांतल्यान पयस रावंक उगडास कोत्ता. पातकी जिवीत सोडून देवाक चिटकून रावंक, देवाचें जिवीत जियोवंक जेजू आमकां आपयता. आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जिवीत जियेलें जाल्यार आमकां ह्या संवसारांतूच स्वर्ग बसायता. तो जायते पावटी आमच्याच घरांनी आंकवारी बापूल भयण ओ सुना आनी सुन्यांची आवय बायल आनी दादल्या मदें झगडीं जातात. पातकाक लागून गर्वान भरलेलीं आसतात आमी. कुस्केपणाचें जिवीत जियेतात, नाटकायेचें जिवीत. हे सगळे पातकी जिविताचे गूण जावन आसात. नाटकाय, आपस्वार्थीपणा, पोरजोळपण, दुसऱ्याचे पेल्याचे वस्तूची आशा, वायट चिंतनाय आनी हे देंवचाराचे वायटाचे गूण जेन्ना आमी मनशां पासून पयस वयता, आमच्याच घरच्यां पासून पयस वयता, देवा पासून पयस वयता, तेन्ना आमी पातकान पडटा, महापातक करता. सांत पावल म्हणटा पवित्र आत्म्यांचे जिविताचे गूण जावन आसात मोग, बोगसणे, शांती, कुशालकाय, सुंदरता, संवसाराची संरक्षण. हे सगळे बऱ्या मनशाचे बऱ्या पवित्र आत्म्यांचे गूण. तर एक गूण आमी आमच्याच घराच्या जाग्यांनी, कामाच्या जाग्यांनी उचारूंक आनी अनुभवूंक देवाची कृपा ह्या मिसांत मागुया. फावो ते परी आमी मिसांत वांटो घेवचे खातीर आमचे पातकांचें दूख धरून बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवाक विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केलें. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मारीत सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थया. मोगाळ बापा, आमी तुका उलो मारता, आमची मागणी दोयेन आयकून घे
आमी कितें करचें तें आमकां दाखय आनी तूं दाखयताय तें करूंक आमकां बळ दी. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. Amen. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकाची सुरवात. रामाताय गांवांत सुफितानाच्या कुळांतलो कोण एक दादलो आसलो. तो एफ्रामाच्या दोंगरी गांवांत रावतालो. ताचें नांव एल्कान. तो जेरोहमाचो पूत आनी एलिहुआचो पूत. एलिहू तोकुचाचो पूत. तोहू सुफाचो पूत आनी हो गांवान एफ्रायमाचो. ताका दोगी बायलो आसल्यो. एकाचें नांव आना आनी दुसरेचें पेनिना. पेनिनाक भुरगें आसलीं पूण आनाक नासलीं. तांचो घरकार वर्साच्या वर्सा दोलबारांच्या सर्वेस्पराक बोजूंक आनी योद भेटोवंक आपल्या नोगरांत तांव सिलो दोंगरार वेतालो आनी थंय एलीचो दोग पूत होफनी आनी फेनेत्याक सर्वेस्पराचे यादनीक कशें तांची सेवा करताले. आपलो योद भेटयतालो त्या दिसा एल्कान पेनिनाक आनी ताचे भुरग्यांक ह्या योजनांतले जायते वाटे दितालो. पूण जोरूय तो आनाचो चड मोग करी तोरूय तो तिका एकूच वांटो दितालो कित्याक सर्वेस्परान तिका भुरगें दिवंक नासलें. आनाक सर्वेस्परान भुरगें दिवंक ना देखून तिचे विरोध तिका किणकोण करूंक बोगोर तिका सोतयताली आनी अशें वर्साच्या वर्सा घडटालें. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत वेतात तितलेय पावटी अशी ती आनाक सोतयताली. ह्या पासत आना रडटाली आनी कांयशी केकाल नासली. तेन्ना एल्कान तिच्या पोतीन तिका म्हणलें, आना तूं कित्याक रडटाय आनी कित्याक जे हाय काय नाय इतलें कोंतींत तूं कित्याक बुडलाय. 10 भुरग्यां परोस हांव तुका चड न्हय. देवाचें उतोरें. देवाचे बुडोवकार. आमचो जबाब. दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतलें हांव सर्वेस्परा. म्हणया दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतलें हांव सर्वेस्परा. सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलो. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र उबारतलो. जबाब. दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतलें हांव सर्वेस्परा. सोबे माजार सोगले ताचे पोरचे मुखार सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगावण्यो पालतलो. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान भेटयतलो. जबाब. दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतलें हांव सर्वेस्परा. सर्वेस्पराच्या घराच्या आंगणांत ताच्या मार्गां बिडी बोंदे जेरुजल्या सोबे माजार सोगले ताजे पोरचे मुखार सर्वेस्पराक कितल्यो आंगावण्यो पालतलो. जबाब. दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतलें हांव सर्वेस्परा. उद्गाराक उबी रावया. Alleluia, alleluia,
जेजू म्हणटा काल बोरलो आनी देवाचें राज लागीं पावलें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. सर्वेस्पर तुमचे सवय असो. तुमचे सोपे आसूं. मार्क प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमया. जुवांक दवरून कैदी केले उपरांत जेसू गलिलेयाक गेलो आनी थंय देवाचे शुभ वर्तमान अशें परगटून लागलो. काल बोरलो आनी देवाचे राज लागीं पावलां. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. एकदम तो गलिलेयाच्या दर्याचे देगेच्यान चलून वेतालो. त्या दर्यांत शिमाव आनी ताचो भाव आंद्रे जाळां मारताले, कित्याक ते कारवी असले. ताका ताणें देखले आनी जेसून ताका म्हणले, म्हजे फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशाक दवरतात तसले कारवी करतलो. आनी रोखडेच ते जाळां थंयच सांडून ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंय थावन मातसो फुडें वचून जेबेदवाचो पूत जेकोब आनी ताचो भाव जुआंव ओडयार आपल्या रोंपणी सारक्यो करताले ते ताणें देखले आनी रोखडेच तांकां आपयले. आनी जेबेदवाक आपल्या बापायक बाडयाक लायलोल्या मानाया बरोबर ओडयार सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, जुलयाच्या 20 तारखेक 1969 जुलय 20, 1969 नील आर्मस्ट्रॉंग हो एस्ट्रोनॉट चंद्राचेर देंवलो तेन्ना ईगल नांवाचे वाहन मॉड्यूल ह्या वाहनांतले देंवता आसतना पयलेंच पावल तो चंद्राचेर मारता तेन्ना अशें म्हणटा, हें मनशाक एक ल्हान पावल जावन आसा, पूण मनशा कुळाक ती एक व्हडली उडकी जावन आसा. A small step for men, but a giant leap for humankind. थोड्या मनशांक ह्या उतराचो उगडास आसतलो, पूण जायते जाणांक ह्या उतरा फाटल्यान जी शक्ती आसा, स्फूर्ती आसा, त्या शक्तीची, त्या आत्म्याची तांकां उगडास एकदम भर उगडास आसा. आनी ह्या उतरांनी जेजू गालिलियाक आपले आपोस्तल कार्य सुरू करता तेन्ना मार्क इव्हेंजलिस्ट ताची उतरां रेकॉर्ड करता. काळ नेमलोलो काळ भरलो, स्वर्गींचें राज येवचें आसा. जिवीत बदलात, शुभ वर्तमान परगट करात. काळ भरलो, जेजू आयलो, संवसार पवित्र केला, पूण आमी मनशां पातकांतली मेकळी जाल्यान पातकी जिवीत बदलना काय? आनी बदलूंक ना जाल्यार कित्याक आमी बदलूंक शकना? पयले वाचपानूय आमी पळयलां कशे भाशेन पेनिना ही एल्कानाची दुसरी बायल, तिका भुरगीं जालीं आनी अन्ना ताची पयली बायल एक भुरगीं नासलीं. देखून ही पेनिना ती अन्नाची किकोंत करून तिका त्रास करताली.
स्वता येताली हें पातक जायते फावटी आमच्याच घरांनी आमच्या भयणीचे भावाचे आंकवारीचे भयणी भावा भयणीचे आमी किकोन करता तांकां त्रास दिता ओ सून आनी सुनेची आवय मदें सदांच झगडीं कित्याक सून गर्वान भरली आसता आनी आवयची किकोन करता सो गर्व आपस्वार्थीपणा कुसकेपणा दुसऱ्याच्या वस्तूची आशा दवरप ही सगळे पातकाचे गुण आनी जेन्ना आमी आमच्याच घरच्या पासून पयस वयता देवाकूय आमी मान दिनात मिसाक वचनात पातकाचे बोगसणे मागनात तेन्ना देंवचाराक खुशी जाता वायटाक खुशी जाता आनी ते उदीक उदीक आमचे जिवीत इबडावंक वायटाची खुशी सो देवा लागीं आमी मागुया की देवा बापा तुज्या पुताक एक सुर्या कसो फुडो करून आमचे काळोखांतल्या पातकी जिविताक पयस दवरूंक आमकां कृपा आमी मागुया. आमी गीत घेवया C15 पेज नंबर 34 C15 पानाचो अंक 30 आनी 4 देवा उतर आमी घेतला. देवा उतर आमी घेतला ताका आमी सोबाम दिला सोबाम जामी मोगान केली मिटोनेचो आमी तुका दिन वाचता आमकां दिला तो दाखाचो सोर आमी तुका भेटयता दाखोवन दिला आमच्या देवान केला तो आमकां आत्मीक पिवून जाता मोगान तुका जिवीत भोगता बाप्पा तुजी उतर मागता मोगान तुका जिवीत भोगता. म्हज्या भावा भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा तुज्या भुरग्यांची भेटवणी तुका मानो तिचे वरवीं आमी पवित्र जावंक पावूं आनी जें आमी भक्तीन मागता तें आमकां मेळूं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं तुमचे सगळे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराक बारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासणांच्या देवा सोर काळी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो ताची सवय सगळी रोचना नवी करूंक तुका बापा मानवले आनी ताच्या देवपणांत आम्हा समेस्तांक तुवें वांटो दिलोय. स्वयंबान कोरो देव तो तरी ताणें आपणाकूच खाली केलो आनी कुर्सार आपलें रगत वारोवन संवसाराक ताणें शांती जोडली. देखून सगळे रोसनी वयर तुवें ताका उबारलोय आनी ताचो पाटलाव करतल्यांक सासनीक जिविताचें कारण केलोय. तर आतां देवदूतां बरोबर सर्गींच्या सोल दरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भोवला तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका जोय उंच सर्गी तुका जोय जोय. बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरण सोसूंक वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची.
तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawa tasogu porgo tuya. Somia Jesu, ami ondovata, ani levalshit Pieta, pite pauti, nuevo ayesor, ami tuje moron porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडूनची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका पिर्दमोगांत वाडय. पुनर्जीवंतपणाचो बोरवाचो दवरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा गोतीन मेल्यान समजताक तुजे परजोलीत मुखामोल पोलिंग फावो कर. आम्हा समस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवा मारिये देवाची माय संगाती, तिच्या पती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत धर्मदूतां आनी सर्वकाली तुका मानवलियान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोतेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवडो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक मोडलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. सुम्याची शांती सुद्दां काल तुमची सवय आसूं, एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जेजू देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावना, तुज्या एका सुत्रान म्हाका बळयकी मेळटली. आमी गीत घेवया D28 पेज नंबर 62 D20 आनी 8 पानांचो अंक 60 आनी 2 म्हज्या जेवणाक येयात.
Jesu जिवीत तुझे सोने जिवीत आमचे तूं सर्वेस्परा जिविताची झोर आनी तुज्याच उजवाडान आमी उजवाड देखता. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा, ह्या तुज्या पवित्र जेवणान तूं आमकां पोसताय आनी नवी घोटाय दीत आसाय. ताचे वरवीं आमचे जिणेची चाल तुका मानता तसली जावं आनी अशें आमी करता तें सगळें तुका मानो. हे आमी खालतेपणी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे मोडूकार. सान फ्रांसीस शावियराक मागणे. सान फ्रांसीस शावियरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सर्गार मैमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाळती पावय म्हूण मागता आनी सकटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वागांटा. आमेन. आमी गीत घेवया. F21 पेज नंबर 95, F20 आनी 1 पानाचो अंक 9 आनी 5 संवसारांत वचूंक जाय. आयकल्या उतराच्या उजवाडा संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उण्या पोसना संवसारांत आमी वचूंक जाय. एका मोगान आनी बाबार्थान सदांच
A103, page 47. A103, let me live in your house, O Lord. Let me live in your house, O Lord. A103, page 47. A103, page 47. Let me live in your house, O Lord. Let me dwell in your courts of praise. Let me live in your love, rejoice in your light, and give you thanks today. Praise the Lord of Lords, praise the King of Kings, praise him for his mercy and love. Praise the Lord of Lords, praise the King of Kings, praise him in the house of the Lord. Good morning to all of you. Welcome to this Eucharistic celebration. You have your intentions in mind, kindly keep them. We have special intentions for this Mass, and let us now enter into this celebration. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you. My dear sisters and brothers, today we are going to listen about two women and their attitude towards one another and their relationship with God. We are also going to see Jesus, who is walking by the shore of Galilee, and he sees two sets of brothers, and he invites them, and see the response that they give. What is our response to the Lord? Do you meet him? Do you listen to him? Do you read his word, and is there something that strikes you that he's asking you, and do you really respond to him? How do you go about it? When people discriminate against you, what do you feel? How do you act? Are you like Hannah, who will turn to the Lord? If you have not been in this line, or if there's something that is going on in you, let us ask God to help us so that we can relate better to him and through him to one another. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. Bow your heads and receive this blessing. May Almighty God, our loving Father, have mercy on us, his children, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Let us pray. Attend to the pleas of your people with heavenly care, O Lord, we pray, that they may see what must be done and gain strength to do what they have seen. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. Let us now listen attentively to the word of God.
Hannah's rival is to provoke her because the Lord had closed her womb. There was a certain man of Ramathaim, Zophim, of the hill country of Ephraim, whose name was Elkanah, the son of Jeroham, son of Elihu, son of Tohu, son of Zuph, an Ephraimite. He had 2 wives. The name of one was Hannah, and the name of the other Peninnah. And Peninnah had children, but Hannah had no children. Now this man used to go up year by year from his city to worship and to sacrifice to the Lord of hosts at Shiloh, where the 2 sons of Eli, Hophni and Phinehas, were priests of the Lord. On the day when Elkanah sacrificed, he would give portions to Peninnah his wife, and to all her sons and daughters. And although he loved Hannah, he would give Hannah only 1 portion, because the Lord had closed her womb. And her rival used to provoke her sorely, to irritate her, because the Lord had closed her womb. So it went on year by year, as often as she went up to the house of the Lord. She used to provoke her. Therefore Hannah wept and would not eat. And Elkanah, her husband, said to her, Hannah, why do you weep? Why do you not eat? And why is your heart sad? Am I not more to you than 10 sons? This is the word of the Lord. Thanks be to God. Our response will be, a thanksgiving sacrifice I make to you, O Lord. Kindly repeat. A thanksgiving sacrifice I make to you, O Lord. How can I repay the Lord for his goodness to me? The cup of salvation I will raise. I will call on the Lord's name. Response. A thanksgiving sacrifice I make to you, O Lord. My vows to the Lord I will fulfill before all his people. O precious in the eyes of the Lord is the death of his faithful. Response. A thanksgiving sacrifice I make to you, O Lord. Your servant, Lord, your servant am I. You have loosened my bonds. A thanksgiving sacrifice I make. I will call on the Lord's name. Response. A thanksgiving sacrifice I make to you, O Lord. My vows to the Lord I will fulfill before all his people, in the courts of the house of the Lord, in your midst, O Jerusalem. Response. A thanksgiving sacrifice I make to you, O Lord. Kindly stand for gospel exclamation. Alleluia, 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 alleluia. Your words gladden the hearts, O Lord. They give light to the eyes. Alleluia, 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 alleluia. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to St. Mark. Glory to you, O Lord. After John was arrested, Jesus came into Galilee, preaching the gospel of God and saying, "The time is fulfilled, and the kingdom of God is at hand. Repent and believe in the gospel." And passing along by the Sea of Galilee, he saw Simon and Andrew, the brother of Simon, casting a net in the sea. They were fishermen. And Jesus said to them, "Follow me, and I will make you become fishers of men." And immediately they left their nets and followed him. And going on a little farther, he saw James the son of Zebedee and John his brother, who were in their boat mending the nets.
And immediately he called them, and they left their father Zebedee in the boat with their hired servants and followed him. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. How would you like to understand the Word of God for you today? I'm giving you one presentation. You may have your own way in which God has touched you. I'm looking at Jesus and how he invites us. He has a plan for each one of us. What happens to us? We have a plan for ourselves. Now, our plans sometimes are strong and we do not want to go along with his plans for us. He is inviting us, but are we able to listen to him? How do we listen to him? We must be attuned to him. If you get a radio, you must be able to know which channel you want. So, if it is the God channel, then you must be able to be attuned to him. And so, if you are attuned to him, what is your response to him? Do you believe that he knows everything about you and that he is going to do everything for you and through you? If you have this belief, then it may be different. Now, did these fishermen have any idea who Jesus was? No. When he called them and he says, "Come follow me," they left everything. And immediately, look at the response that they give, immediate response. Do you think that St. Francis Xavier gave an immediate response? No. What does it profit a man if he gains the whole world and loses his soul? He said, don't tell me all these things. So, different responses. So, what is your response? You have to be aware of what is your response to God. When you hear the word of God, are you internally free? St. Ignatius tells us that we must be internally free. And he gives it a very funny kind of name. He says, you must be internally indifferent. Indifferent means free. Indifference means also negative, but he's not meaning that. He's saying you must be free from everything. If you are free from everything, then you will be ready for that which is meant for you. And you'll jump into it straight away. Now look at Hannah and her companion. Not companion, at that time they could have two wives. So Elkanah had these two wives. One of them had borne children, the other one had not. Hannah, every woman, I suppose, when she's married, she wants to have children. And if she does not have children, she looks at it very negatively. And so she was looking at it negatively precisely because the other one was taunting her, saying, what are you going to the church, to the temple? You think God is going to listen to you? You're useless. But she said, no, I'm going to go there. And her husband loved her very much. He said, it doesn't matter. It is not important that you should have children. Saying, am I not enough? Am I not more than 10 sons to you? No. I want to ask the Lord. So look at her determination to ask the Lord to make her fruitful. Something may be impossible. There are so many women who are also nowadays, not bearing children. And they have the same kind of inner feeling. They've been going to the Lord, praying, going everywhere, doing all kinds of things, and not able to bear. So, what would be our response? First and foremost, we must respond to the Lord, and He has a plan for us. Whether you bear children or not, whether you're doing one kind of work or not, He has a plan, and He is revealing that to you. How do you know that? What work are you doing? Are you doing that work in union with Jesus and doing it in the best possible way? Are you doing it or He is doing it? Who is doing it? I think here we need to get our focus right. And let us ask the Lord today to help us to be focused on Him so that He who is in us knows what He wants to do through us and what kind of work that each one of us do.
But whatever work we are doing now, let it be done by Him through us, so that we have the maximum satisfaction of knowing that it is not I, it is He who has done it. And that is what happens to the disciples who are called, who will be apostles, will go in His name. Let us hold our hands together and ask the Lord to clarify things for us internally, so that we may be focused on Him and what He wants to achieve through us in our thoughts, words, deeds, and in our life. And let us make an offering of ourselves with the bread and wine, so that like they will be transformed, we also become more and more conformed to Jesus. Amen. Pray, my dear sisters and brothers, that this our sacrifice and offering of ourselves and our prayers may be acceptable to God, our loving Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of His name, for our good and good of all His holy church. May your people's oblation, O Lord, find favor with you, we pray, that it may restore them to holiness and obtain what they devoutly entreat through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your We hearts. lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere, to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For in goodness you created man, and when he was justly condemned, in mercy you redeemed him through Christ our Lord. Through him the angels praise your majesty, dominions adore and powers tremble before you. Heaven and the virtues of heaven and the blessed seraphim worship together with exultation. May our voices, we pray, join with theirs in humble praise as we acclaim, Holy, holy, holy Lord, God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time Jesus was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, Jesus took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me."
The mystery of faith. When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again. Therefore, as we now celebrate the memorial of Jesus' death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Leo our Pope, Philip Neri and Simeon our bishops, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Saint Joseph, her spouse, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, with him, in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. Jesus is with us, he is in us, and so united to him, keeping all our intentions in mind for ourselves, for our family, for our neighbors, for our nation, for the world, let us now say together, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil, and graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be free from sin and safe from all distress, as we await in joyful hope for the coming of our Savior Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, Peace I leave you, my peace I give you, look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, where you live forever and ever. Amen. May the peace of Jesus be with you always. And with your spirit. United to Jesus, let's turn to each other and offer a sign of peace. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. This is Jesus, the Lamb of God, who takes away the sins of the world. Happy are we who are called to the supper of the Lamb. Lord, I am not not worthy that you should enter under my roof, but only say the word and my soul shall be healed. May the body and blood of Christ bring us all to everlasting life. Amen. My Jesus, I believe you're present in the most holy sacrament. I love you above all things and desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Amen. Jesus, stand among us, D126, page 158. D126, page 158. Jesus, stand among us at the meeting of our lives. Be our sweet agreement at the meeting of our lives. Oh Jesus, we love
With you, O Lord, is the fountain of life, and in your light we see light. Let us pray. Humbly we ask you, Almighty God, be graciously pleased to grant that those you renew with your sacraments may also serve with lives pleasing to you through Christ our Lord. Amen. The Lord is with you. And with your spirit. May Almighty God bless us, Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Mass is ended. Let us go in the joy and peace of Christ. Thanks be to God. Let us say together, O devoted servant of God, Saint Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus. Impelled by this love, you went from country to country and spent yourself unto death, proclaiming the name of Jesus and the good news of salvation. That is why the Father filled you with glory in heaven and preserved your body from corruption here on earth. Filled with joy for these unique gifts, we join you in praising the Father, and now we ask your intercession for ourselves. You may pray for whatever you want through the intercession of Saint Francis Xavier. We ask you to obtain for us the fulfillment of these desires, if they are pleasing to the Father, and for everything together with you we praise the Father through Jesus in the Spirit. Amen. Acts 19, page 359. Go the masses children of the Lord, make his word to others, as you've heard it spoken to you. Go the masses go and tell the world, the Lord is good, the Lord is kind, and he loves everyone.
जेजू सगळें तुवें आमकां बरें पळय तें दिलेलें आसाय आनी हें वायट आमचें सगळें आयलां तें आमकां लागून आयलां जेन्ना आमी आपलेपणांत जिवंक लागल्या तेन्ना वदरुशान देंवचारान आमचें जिवीत मातशें बदललेलें आसा आनी ही वाट जी आमी चलता ती तुजी न्हय आमची जाल्लेली आसा आपलेपणाची ती वाट जावन आसा आनी हाका लागून भितर आमच्या कुफसांव जाता तळमळ जाता कासावीस आमी जाता हें जेजू आमचे जे पळय अणभव आसात ही भावना आसात तीच आमी तुका ओपून दिता कित्याक तातूंतल्यान आमकां तूं समजणी दितलोय कित्याक तुजो पवित्र आत्मो दाखयतलो आमकां हिंचर आमी चुकल्या पळय ती आनी तें दिसलें म्हणटच आमी तुका तें ओपून दिलें म्हणटच तूं आमकां रोखडोच तातूंतली सुटका दितलोय ही पद्दत तुवें आमकां स्पश्टपणी दाखयल्या आतां जेजू तर आमी तुका सगळें आमचें भितरलें जिवीत जें तुजे चाली प्रमाणें ना पूण आमचे चाली प्रमाणें घडोवन आयिल्लें आसा तें सगळें तुका समर्पिता दोळे धांपया भितरल्यान आतां आमी सारकीं सरपुटून साश्टांगी पडून जेजूच्या पांयांचेर आमची तकली लावया आनी सगळें आमचें जिवीत भितरलें आसा तें ताका समर्पुया आनी हे परी ताका दिल्या म्हणटच आमी हे मागणें आतां समर्पणाचें घेवया घे दोनया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज सगळें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें तुजे खुशे प्रमाणें ताचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो दोळे उक्ते करून आमचे दोळे जेजूचे थिरावया ताची किरणां आमच्या दोळ्यांनी आमची कुडींत मनांत ओतम्यान काळजान शिरोन तो आमकां नितळ निर्मळ करून घेता ताका आमी सहकार करया प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना आमी जेजून बरोवन येता सुस्कार भायर सोडटना जेजू जेजू जिजो म्हणत रावया सुस्कार काबार जाय पर्यंत आनी हे परी भितर आसात ती आमची चिंतनां भावना चाल आमकां ताची आठवण पर्यंत ना हें सगळें भितरलें ताका समर्पीत रावया भितर सुस्कार घेतना ताचें सगळें बरेंपण आमचें सगळें भरोन येता तो अणभव घेवया पांयची बोट आसा थंयचो तान तकले मेरेन आमी जेजून भरोन येता ताचें बरेंपण आमचें सगळें भरोन आयलेलें आसा हें भितरलें वायटपण आसा आनी बरेंपण पर्यंत आसा तें सगळें ताका समर्पुया सुस्कार भायर सोडटना ताच्या नांवान भायर काडया आनी जो वावर आमी कोत्ता आतां आमी मागणें कोत्ता हें 100% जेजूच्या एकवटान हे परी रावन करया तें आमकां सगळें बाकीचें फाव कोत्तलें आमचें जिवीत जेजून आनी जेजू सगळें घडोवन येवंक जाय त्या प्रमाणें घडोवन येतलें आनी न्हयच आमी आमचे पासत मागता सगळीं आमची भाव भयणां ती आमकांच चिटकोन आसात कित्याक जेजू सगळें
ह्या संवसारांत घडोवन आयिल्लें आसा. जेजून आपल्या मरणा आनी पुनरुज्जीवनपणांत आमकां सगळ्या जाणांक ताची कुडींत एकठांयलेली आसा. जी कोण बावतिजम घेवन जियेतात आनी जी कोण आजून घेवंक ना, ह्या सगळ्यांक जेजू एकवटून आसा. फकत तांचें तें परिवर्तन जावंक ना, ताच्या आपोवण्यांक ताणें कान दिवंक ना. तर आमी तांकां सगळ्या जाणांक जेजूच्या ताब्यांत करया, आमच्या सुस्कारांतल्यान, आमच्या कुडींतल्यान, आमच्या जिवितांतल्यान. आनी आतां ह्या तेर्सान वांटो घेतना आमी 100% कितें म्हणटा पळय तातूंत आमी हाजीर जावन म्हणया. आनी हे परी ह्या मागणेचें फळ सगळ्या आमच्या संवसारांत शिंपडलेल्या भाव भयणांक बरेंपण फावो जातलें. आनी ती जेजूचे ओळखीन अदीक आनी अदीक आपलें जिवीत सारूंक लागतली. सोत मानता देवाक, सोत दिता बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ संभावलो, आग्वार मारीत रावन जल्मलो, पोंच ब्रत खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ले मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोपदिता देवा बापाचे उजव्याक बसला, थंय तावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सुबे, भक्तांचो एकठांय, पातकांचे भक्षणे, कुडीचें जिवंतपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. भावार्थ, बोरवांचो प्रितीमोग हे 3 आत्मीक गूण देवान आमकां दिलेले आसा. तातूंतल्यान आमी जेजूच्या एकवटान खोलायन आमचें जिवीत आतां सारया. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोरचे ठाय जावं, श्रमदेन सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. मरे देवाचे माये, बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोरचे ठाय जावं, श्रमदेन सुदैवचो पूत जेजू. मरे देवाचे माये, बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोरचे ठाय जावं, श्रमदेन सुदैवचो पूत जेजू. मरे देवाचे माये, बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारयेक गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्माचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नमान तुका देवाचे चोडो पुरबायेचे, सर्वेस भोव तुजें सवें आसा. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन तूं बोलेले सर्वेस पो तुजे थंय आसा, अस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. मरे देवाचे माये, बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं बोलेले सर्वेस पो तुजे थंय आसा, अस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. मरे देवाचे माये, बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं बोलेले सर्वेस पो तुजे थंय आसा, अस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. मरे देवाचे माये, बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं बोलेले सर्वेस पो तुजे थंय आसा,
अस्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येशू भगिनी मरे देवाचे माये पापिया खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तू बोलले सर्वेस पो तुझे थाय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येशू भगिनी मरे देवाचे माये पापिया खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तू बोलले सर्वेस पो तुझे थाय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येशू भगिनी मरे देवाचे माये पापिया खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तू बोलले सर्वेस पो तुझे थाय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येशू भगिनी मरे देवाचे माये पापिया खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तू बोलले सर्वेस पो तुझे थाय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येशू भगिनी मरे देवाचे माये पापिया खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तू बोलले सर्वेस पो तुझे थाय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येशू भगिनी मरे देवाचे माये पापिया खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तू बोलले सर्वेस पो तुझे थाय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येशू भगिनी मरे देवाचे माये पापिया खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकवटल्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून स्वर्गार आसलेल्या. दुसरो संतोषाचो मिस्तेर मारिया एलिझबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41-42. एलिझबेथीन मारियेचे नोमान आयकना फुडें जे कुशीवंत आसलेले बाळकान उडी मारली आनी एलिझबेथ पवित्रोत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणेन म्हणलें अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गा जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे तूं कृपेन बोललेले सरस्व तुज्या ताय आसा अस्तोऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज्य येशू. भगिनी मरे देवाचे माये पापिया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन बोललेले सरस्व तुज्या ताय आसा अस्तोऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज्य येशू. भगिनी मरे देवाचे माये पापिया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन बोललेले सरस्व तुज्या ताय आसा अस्तोऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज्य येशू. भगिनी मरे देवाचे माये पापिया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन बोललेले सरस्व तुज्या ताय आसा अस्तोऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज्य येशू. भगिनी मरे देवाचे माये पापिया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन बोललेले सरस्व तुज्या ताय आसा अस्तोऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज्य येशू. भगिनी मरे देवाचे माये पापिया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन बोललेले सरस्व तुज्या ताय आसा अस्तोऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज्य येशू. भगिनी मरे देवाचे माये पापिया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन बोललेले सरस्व तुज्या ताय आसा अस्तोऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज्य येशू. भगिनी मरे देवाचे माये पापिया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन बोललेले सरस्व तुज्या ताय आसा
उस्तोऱ्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू बगेंचे मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे तूं कृपेन भरलेले सरेस्पो तुज्या ताय आसा उस्तोऱ्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू बगेंचे मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे तूं कृपेन भरलेले सरेस्पो तुज्या ताय आसा उस्तोऱ्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू बगेंचे मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मनोत बापा कान पुत्र कान पवित्र आत्मे आदि आता आनी सदा सदाकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकवटांतल्या उच्यांतली वर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक भोग करून स्वर्गारात असलेल्यांक. तिसरो संतोषाचो मिस्तेर बेल्या नोकरान दुर्बलपणान जेजू जल्मता ल्यूक 2:7 आनी तिणेन आपल्या मालगडे पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणेन ताका फाळ्यांनी गोट लावन खावणीत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां नाणेन पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन भरलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोचो पूज जेजू बगेंचे मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन भरलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोचो पूज जेजू बगेंचे मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन भरलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोचो पूज जेजू बगेंचे मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन भरलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोचो पूज जेजू बगेंचे मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन भरलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोचो पूज जेजू बगेंचे मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन भरलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोचो पूज जेजू बगेंचे मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन भरलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोचो पूज जेजू बगेंचे मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन भरलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोचो पूज जेजू बगेंचे मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन भरलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोचो पूज जेजू बगेंचे मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन भरलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोचो पूज जेजू बगेंचे मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदि आता आनी सदा सदाकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकवटांतल्या उच्यांतली वर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक भोग करून स्वर्गारात असलेल्यांक. चवथो संतोषाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात ल्यूक 2:22 मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना योजना समर्पंक बाळका जेजूक जेरुसलेमाक व्हेलो. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस
आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलेले सर्वेस पोर्च तायसा ऑस्ट्रियामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पुछेसू मागेती मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सर्वेस पोर्च तायसा ऑस्ट्रियामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पुछेसू मागेती मरे देवाचे माये आपापल्या आपापल्या हातीर खाते नदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बलेले सर्वेस पोर्च तायसा ऑस्ट्रियामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पुछेसू मागेती मरे देवाचे माये आपापल्या हातीर नदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार नमान मरे गुडपेन बलेले सर्वेस पोच तायसा ऑस्ट्रियामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पुछेसू मागेती मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुडपेन बलेले सर्वेस पोच तायसा ऑस्ट्रियामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पुछेसू मागेती मरे देवाचे माये आपापल्या हातीर नदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुडपेन बलेले सर्वेस पोच तायसा ऑस्ट्रियामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पुछेसू मागेती मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुडपेन बलेले सर्वेस पोच तायसा ऑस्ट्रियामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पुछेसू मागेती मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुडपेन बलेले सर्वेस पोच तायसा ऑस्ट्रियामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पुछेसू मागेती मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुडपेन बलेले सर्वेस पोच तायसा ऑस्ट्रियामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पुछेसू मागेती मरे देवाचे माये आपापल्या हातीर नदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार नमान मरे गुडपेन बलेले सर्वेस पोच तायसा ऑस्ट्रियामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पुछेसू मागेती मरे देवाचे माये आपापल्या हातीर नदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. ओ मोच्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकवटांतल्या उशांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून स्वर्गारात असलेल्यांक. 5 संतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या अप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जेजूमखाली आनी आमी आमचे चुकलेल्या बुशिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलेले समेन देवचे तायेसा ऑस्ट्रियामध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो पूत जेजू मागेती मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले समेन देवचे तायेसा ऑस्ट्रियामध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो पूत जेजू मागेती मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले समेन देवचे तायेसा ऑस्ट्रियामध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो पूत जेजू मागेती मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले समेन देवचे तायेसा ऑस्ट्रियामध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो पूत जेजू मागेती मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले समेन देवचे तायेसा ऑस्ट्रियामध्ये तू सदोय आणि सदोय तुझो पूत जेजू मागेती मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले समेन देवचे तायेसा
ओसऱ्यामध्ये तू सदळ आणि सदळचो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले इसमे देवचे तैसा ओसऱ्यामध्ये तू सदळ आणि सदळचो पूत जेजू भगवती मरे मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले इसमे देवचे तैसा ओसऱ्यामध्ये तू सदळ आणि सदळचो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले इसमे देवचे तैसा ओसऱ्यामध्ये तू सदळ आणि सदळचो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले इसमे देवचे तैसा ओसऱ्यामध्ये तू सदळ आणि सदळचो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकोणातल्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज असलेल्यांक. 5 उजवाडाचे मिस्तेर पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदीन जेजूचे स्नान मातयो 3:16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच सर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गावेलो एक ताळो असो गाजलो, ओ म्हजे उपुरबायेचो पूत, ताचेर आसा म्हजें दादूसपण. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, जे गोशी स्वर्गात जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपठो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पद येता आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पद जुद्याचा आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पद येता आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पद येता आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पद येता आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पद येता आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पद येता आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पद येता आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पद येता आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पद येता आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. उनोत बापा आनी पुत्राक पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदा सदाकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकोणातल्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज असलेल्यांक. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर काना गांवांत
लोक नावस्त्यान जेजूची परगोटणी जो हांव 2-4 जेजून तिका म्हणलें अस्तोरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां म्हजो वेळ आजून पावंक ना. ताचे आवयन चाकरांक म्हणलें तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुद्याचे शुद्धी करपाचे रिती बोरमोणे फातरांची चड दोणां आसली. दरेकान 4 कळशे जाताले. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवंक तुजे गोशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नुमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा. वस्तऱ्यां भितर सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. देवाचे माये आपापल्या खातीर नुमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा. वस्तऱ्यां भितर सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. आपापल्या खातीर नदी कोर आतां आमच्या नुमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा. वस्तऱ्यां भितर सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. देवाचे माये आपापल्या खातीर नदी कोर आतां आमच्या नुमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा. वस्तऱ्यां भितर सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. देवाचे माये आपापल्या खातीर नदी कोर आतां नुमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा. वस्तऱ्यां भितर सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. देवाचे माये आपापल्या खातीर नदी कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा. वस्तऱ्यां भितर सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. देवाचे माये आपापल्या खातीर नदी कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा. वस्तऱ्यां भितर सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. देवाचे माये आपापल्या खातीर नदी कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा. वस्तऱ्यां भितर सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. देवाचे माये आपापल्या खातीर नदी कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा. वस्तऱ्यां भितर सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. देवाचे माये आपापल्या खातीर नदी कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा. वस्तऱ्यां भितर सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. देवाचे माये आपापल्या खातीर नदी कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आदी आतां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकवटल्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सगल्या आत्म्यांक भोग करून स्वर्गराज आसलेल्यांक. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राज्याचे परगोटणी मार्कू 1:14-15. जुवावांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिलियाक गेलो. थंय तो देवाचे शुभ वर्तमान अशें परगोटूंक लागलो. नेमलेलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवंक तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायेन पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोललेले सुरेस्पोर तुजे थंय आसा. वस्त्र्यां तूं सोदो आनी सोदो फॉल तुजो पूज जेजू. देवाचे माये आपापल्या खातीर नदी कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बोललेले सुरेस्पोर तुजे थंय आसा. वस्त्र्यां तूं सोदो आनी सोदो फॉल तुजो पूज जेजू. देवाचे माये आपापल्या खातीर नदी कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार.
नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोत जटाय साष्ट्रामध्ये तू सदो आणि सदो फॉल तुझा पूजेस मरे देवाचे माये पापी आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेवर नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोत जटाय साष्ट्रामध्ये तू सदो आणि सदो फॉल तुझा पूजेस बघेते मेरे देवाचे माये पापिया खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेवर नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोत जटाय साष्ट्रामध्ये तू सदो आणि सदो फॉल तुझा पूजेस बघेते मेरे देवाचे माये पापी खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेवर नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोत जटाय साष्ट्रामध्ये तू सदो आणि सदो फॉल तुझा पूजेस मरे देवाचे माये पापी खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेवर नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोत जटाय साष्ट्रामध्ये तू सदो आणि सदो फॉल तुझा पूजेस मरे देवाचे माये पापी खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेवर नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोत जटाय साष्ट्रामध्ये तू सदो आणि सदो फॉल तुझा पूजेस मरे देवाचे माये पापी खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेवर नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोत जटाय साष्ट्रामध्ये तू सदो आणि सदो फॉल तुझा पूजेस मरे देवाचे माये पापी खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेवर नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोत जटाय साष्ट्रामध्ये तू सदो आणि सदो फॉल तुझा पूजेस बघेते मेरे देवाचे माये पापिया खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेवर महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित आत्म्या आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकल्यातल्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक बोर करून चड गरज आसलेल्यांक चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचे रुपांतर ल्यूक 9:29 आनी मागणें कोत्ता आसतना ताचे मुखामोडचें रूप बदललें आनी ताची न्हेसवण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी खुशी जशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इकरार आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां घाणेन पडूंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पर तुजे स्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज्य जेजू भगेन मरे देवाचे माये पापी खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेवर आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पर तुजे स्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज्य जेजू बघेते मेरे देवाचे माये पापी खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेवर आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पर तुजे स्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज्य जेजू बघेते मेरे देवाचे माये पापी खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेवर आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पर तुजे स्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज्य जेजू बघेते मेरे देवाचे माये पापी खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेवर आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पर तुजे स्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज्य जेजू बघेते मेरे देवाचे माये पापी खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेवर आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पर तुजे स्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज्य जेजू बघेते मेरे देवाचे माये पापी खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेवर आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पर तुजे स्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज्य जेजू बघेते मेरे देवाचे माये पापी खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेवर आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पर तुजे स्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज्य जेजू बघेते मेरे देवाचे माये पापी खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेवर आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पर तुजे स्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज्य जेजू बघेते मेरे देवाचे माये पापी खातीर नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेवर आमेन.
नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पोर जेते सास्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू पावन मरे देवाचे माये पापिया हाती रेण्याची कोर आता आमच्या महिमा बापा पुत्र आणि पवित्र आत्म्या आदि आता आणि सदा सदाकाल आमेन. ओ माझ्या मगाच्या जेजू उगो समकामची पटका निवारमका एकोणतल्या उजातली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्या वो करून स्वर्गराज असलेल्या पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापनी ल्यूक 22:19-20. जेजून उंडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो, तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समोर पुंची आसा, म्हजो उगडास काडून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातूच ताणें पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोखान नवो करात, हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. आमच्या बाप्पा सरींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सारगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो कोटाईक राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे थंय आसा, उस्तेऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोचो आपूच जेजू मरे देवाचे माय पापिया हाती नती कोर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे थंय आसा, उस्तेऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोचो आपूच जेजू मरे देवाचे माय पापिया हाती नती कोर आता आमच्या मनाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे थंय आसा, उस्तेऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोचो आपूच जेजू मरे देवाचे माय पापिया हाती नती कोर आता आमच्या मनाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे थंय आसा, उस्तेऱ्या मदें तू सदो आनी सदोचो आपूच जेजू मरे देवाचे माये पापिया खातीर नती कोर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे थंय आसा, उस्तेऱ्या मदें तू सदो आनी सदोचो आपूच जेजू मरे देवाचे माये पापिया हाती नती कोर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे थंय आसा, उस्तेऱ्या मदें तू सदो आनी सदोचो आपूच जेजू मरे देवाचे माये पापिया हाती नती कोर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे थंय आसा, उस्तेऱ्या मदें तू सदो आनी सदोचो आपूच जेजू मरे देवाचे माये पापिया खातीर नती कोर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे थंय आसा, उस्तेऱ्या मदें तू सदो आनी सदोचो आपूच जेजू मरे देवाचे माये पापिया हाती नती कोर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे थंय आसा, उस्तेऱ्या मदें तू सदो आनी सदोचो आपूच जेजू मरे देवाचे माय पापिया हाती नती कोर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे थंय आसा, उस्तेऱ्या मदें तू सदो आनी सदोचो आपूच जेजू मरे देवाचे माये पापिया हाती नती कोर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पा पुत्र आनी पवित्र आदि आता आणि सदा सदाकाल आमेन. ओ माझ्या मगाच्या जेजू उगो आमची पटका निवार आमका एकोणतल्या उजातली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्या वो करून स्वर्गराज असलेल्या 5 दुखीचे मिस्तेर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यान जेजू मागणें कोत्ता ल्यूक 22:4-40-5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळटले रोगताचे दाग थेंबे वरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तूच शिश्यां सुशी उठून यें जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलेले ताका मेळ्ळे. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताडेन पडून दिवं नाकाय, वायटांतली आमकां निवार.
नमान मरे कृपेन मल्ले सरेस पोजेंसा osऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो जो पूजेजो Bagaimana mereka cemai Apabila kate natikor Atani amsha manacha viraramen नमान मरे कृपेन मल्ले सरेस पोजेंसा osऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो जो पूजेजो Bagete mere dewache maye Apabila kate natikor Atani amsha manacha viraramen नमान मरे कृपेन मल्ले सर्वेस पोजेंसा osऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो जो पूजेजो Bagete mere dewache maye Papi yang hadirin dikor atanam manacha viraramen नमान मरे कृपेन मल्ले सरेस पोजेंसा osऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो जो पूजेजो Bagete mere dewache maye Papi yang hadirin dikor Atani atanam amsha manacha viraramen नमान मरे कृपेन मल्ले सर्वेस पोजेंसा osऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो जो पूजेजो Bagete mere dewache maye Apabila kate natikor Atani amsha manacha viraramen नमान मरे कृपेन मल्ले सर्वेस पोजेंसा osऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो जो पूजेजो Bagete mere dewache maye Apabila kate natikor Atani amsha manacha viraramen नमान मरे कृपेन मल्ले सर्वेस पोजेंसा osऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो जो पूजेजो Bagete mere dewache maye Papi Apabila yang kate hadirin natikor dikor Atani amsha manacha viraramen नमान मरे कृपेन मल्ले सर्वेस पोजेंसा osऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो जो पूजेजो Bagete mere dewache maye Apabila kate natikor Atani amsha manacha viraramen नमान मरे कृपेन मल्ले सर्वेस पोजेंसा osऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो जो पूजेजो Bagete mere dewache maye Apabila kate natikor Atani amsha manacha viraramen नमान मरे कृपेन मल्ले सर्वेस पोजेंसा osऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो जो पूजेजो Bagete mere dewache maye Apabila kate natikor Atani amsha manacha viraramen मोहिमा बापा आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या Adi आता आणि सदा सदाकाल amen O माझ्या मगाच्या जेजू बुगो समकामची पटका निवारमका एकोणातल्या उच्चांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्या बो करून स्वर्गरज असलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जोआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचे जेरपण मारूंक लायलें आमची बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोजितायसा ओस्त्रेमध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूज जेजू Bagenti meri dewachi maye Apabila kate natikor Atani amsha manacha viraramen नमान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोजितायसा ओस्त्रेमध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूज जेजू Bagenti meri dewachi maye Apabila kate natikor Atani amsha manacha viraramen नमान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोजितायसा ओस्त्रेमध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूज जेजू Bagenti meri dewachi maye Apabila kate natikor Atani amsha manacha viraramen नमान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोजितायसा ओस्त्रेमध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूज जेजू Bagenti meri dewachi maye Apabila kate natikor Atani amsha manacha viraramen नमान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोजितायसा ओस्त्रेमध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूज जेजू Bagenti meri dewachi maye Apabila kate natikor Atani amsha manacha viraramen नमान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोजितायसा ओस्त्रेमध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूज जेजू Bagenti meri dewachi maye Apabila kate natikor Atani amsha manacha viraramen नमान मरे कृपेन बोलले सर्व स्पोजितायसा ओस्त्रेमध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूज जेजू Bagenti meri dewachi maye Apabila kate natikor
आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोषितायसा उस्तरेमध्ये तू सदो आणि सदवी तुझो पूज जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर. आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोषितायसा उस्तरेमध्ये तू सदो आणि सदवी तुझो पूज जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर. आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोषितायसा उस्तरेमध्ये तू सदो आणि सदवी तुझो पूज जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर. आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिम बापाक पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बुगोस आमकां आमची पदकां निवार आमकां एकोड्यांतल्या उच्यांतली वर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट घालतात. मातयेव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राज निवासांत व्हेलो. ताचे भोंवती सगळी पोलतण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो. ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमे मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवाचे राजा नोमान तुका. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोषताय सा उस्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर. आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोषताय सा उस्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर. आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोषताय सा उस्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर. आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोषताय सा उस्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर. आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोषताय सा उस्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर. आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोषताय सा उस्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर. आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोषताय सा उस्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर. आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोषताय सा उस्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर. आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोषताय सा उस्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर. आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोषताय सा उस्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर. आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापा पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बुगोस आमकां आमची पदकां निवार आमकां एकोड्यांतल्या उच्यांतली वर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांदार खुरीस दितात. जुवांव 19:17 आनी ताणें आपलो खुरीस व्हांवून कोट्ट्याचे मुळेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं.
तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी जशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो इराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पोत जेता आसा अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगेंदे मरे देवाचे माये अपत्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पोत जेता आसा अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगेंदे मरे देवाचे माये अपत्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पोत जेता आसा अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगेंदे मरे देवाचे माये अपत्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पोत जेता आसा अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगेंदे मरे देवाचे माये अपत्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पोत जेता आसा अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगेंदे मरे देवाचे माये अपत्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पोत जेता आसा अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगेंदे मरे देवाचे माये अपत्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पोत जेता आसा अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगेंदे मरे देवाचे माये अपत्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पोत जेता आसा अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगेंदे मरे देवाचे माये अपत्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पोत जेता आसा अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगेंदे मरे देवाचे माये अपत्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पोत जेता आसा अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगेंदे मरे देवाचे माये अपत्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. अनुद बापा पुत्रा आनी स्पिंता संता आदी आतां आनी सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकोड्यांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक गो करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजू खुर्सार मोत्ता. ल्यूक 23:40 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो इराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस्पो तुजे ठाय आसा अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगेंदे मरे देवाचे माये अपत्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस्पो तुजे ठाय आसा अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगेंदे मरे देवाचे माये अपत्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस्पो तुजे ठाय आसा अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगेंदे मरे देवाचे माये अपत्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस्पो तुजे ठाय आसा अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगेंदे मरे देवाचे माये अपत्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस्पो तुजे ठाय आसा अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगेंदे मरे देवाचे माये अपत्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस्पो तुजे ठाय आसा अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगेंदे मरे देवाचे माये अपत्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस्पो तुजे ठाय आसा अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगेंदे मरे देवाचे माये अपत्या खातीर नती कर
आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये पापी हाजीर नजको आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकवटांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक गो करून चड गरज असलेल्यांक. 5 ऑर्काचे मिस्तेर पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें भियो नाकात. खुर्सार मारलेले नाजरेतकांत जेजूक तुमी सोदतात. देवान ताका पुनर्जीवन केलो तो हांगा ना. ताका दवरली ती स्वात पळयात. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें रायज आमकां येवंक. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायच आमकां आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पो तुजे ठाय आसा इस्रोमध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पो तुजे ठाय आसा इस्रोमध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पो तुजे ठाय आसा इस्रोमध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पो तुजे ठाय आसा इस्रोमध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पो तुजे ठाय आसा इस्रोमध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पो तुजे ठाय आसा इस्रोमध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पो तुजे ठाय आसा इस्रोमध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पो तुजे ठाय आसा इस्रोमध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पो तुजे ठाय आसा इस्रोमध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पो तुजे ठाय आसा इस्रोमध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता सदाकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकवटांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक गो करून चड गरज असलेल्यांक. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गांत चडटा. मार्कू 16:19. आनी सोमया जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतूच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो. थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं.
तुझी कुशी स्वर्गात जाता तशी संसारात जावं. आमचो दिसवटो विग्रहांक आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बोशिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे तूं कुरपेन बोललेले सरेस्पो तुज्या ताय आसा वस्तोऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे तूं कुरपेन बोललेले सरेस्पो तुज्या ताय आसा वस्तोऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे तूं कुरपेन बोललेले सरेस्पो तुज्या ताय आसा वस्तोऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे तूं कुरपेन बोललेले सरेस्पो तुज्या ताय आसा वस्तोऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे तूं कुरपेन बोललेले सरेस्पो तुज्या ताय आसा वस्तोऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे तूं कुरपेन बोललेले सरेस्पो तुज्या ताय आसा वस्तोऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे तूं कुरपेन बोललेले सरेस्पो तुज्या ताय आसा वस्तोऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे तूं कुरपेन बोललेले सरेस्पो तुज्या ताय आसा वस्तोऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. उनोत बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक ओ म्हज्या मुखाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कडल्या उज्यांतले व सगळ्या आत्म्यांक वो करून स्वर्गराज आसलेल्यांक. तिसरो अर्काचो मिस्तेर जेजून बसयलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. धर्मदुतांचो इतिहास 2:2. औचितूत झणझणीत वारे सारको सर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ते आसले ते आख्खे घर भरले. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवंक तुजे कशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुज्या ताय आसा वस्तऱ्यां भितर सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. देवाचे माये नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुज्या ताय आसा वस्तऱ्यां भितर सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुज्या ताय आसा वस्तऱ्यां भितर सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुज्या ताय आसा वस्तऱ्यां भितर सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. देवाचे माये नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुज्या ताय आसा वस्तऱ्यां भितर सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. देवाचे माये पापियां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुज्या ताय आसा वस्तऱ्यां भितर सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. देवाचे माये पापियां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुज्या ताय आसा वस्तऱ्यां भितर सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. देवाचे माये पापियां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार.
नमान मरे कृपेन भरलेले सोरेस्पोर तुझे थंय आसा वस्तऱ्यां भितर सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू भगवंत मरे देवाचे माये पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सोरेस्पोर तुझे थंय आसा वस्तऱ्यां भितर सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू भगवंत मरे देवाचे माये पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सोरेस्पोर तुझे थंय आसा वस्तऱ्यां भितर सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू भगवंत मरे देवाचे माये पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पदकां निवार आमकां एकुणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो ऑर्काचो मिस्तेर मारियेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हरता. जुडीत 13:18 म्हजी दुये संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर बोवड त्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो इकराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. लमान मरिये कृपेन तूं बोलेले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा वस्तुऱ्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू भगवंत मरे देवाचे माये पापियां खातीर विनत कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. लमान मरिये कृपेन तूं बोलेले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा वस्तुऱ्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू भगवंत मरे देवाचे माये पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. लमान मरिये कृपेन तूं बोलेले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा वस्तुऱ्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू भगवंत मरे देवाचे माये पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा वस्तुऱ्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू भगवंत मरे देवाचे माये पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं बोलेले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा वस्तुऱ्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू भगवंत मरे देवाचे माये पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं बोलेले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा वस्तुऱ्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू भगवंत मरे देवाचे माये पापियां खातीर विनत कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं बोलेले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा वस्तुऱ्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू भगवंत मरे देवाचे माये पापियां खातीर विनत कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं बोलेले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा वस्तुऱ्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू भगवंत मरे देवाचे माये पापियां खातीर विनत कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं बोलेले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा वस्तुऱ्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू भगवंत मरे देवाचे माये पापियां खातीर विनत कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं बोलेले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा वस्तुऱ्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू भगवंत मरे देवाचे माये पापियां खातीर विनत कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पदकां निवार आमकां एकुणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो ऑर्काचो मिस्तेर मारियेक देव स्वर्गा आनी संवसाराची राणी कोत्ता. प्रकाशनी 12:1 तेन्ना वयर स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिसती पडली. सुर्याच्या पोरजोडान न्हेसलेली एक बायल जे पांयां तोड आसलो चंद्रेम हाच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकराय जायज आमकां दी
आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताण्या पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. No man Maria could pen Maria service porch at times house Ramadan Sudan Sudan put Jesu. भाग्यवती मरी देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. No man Maria could pen Maria service porch at times house Ramadan Sudan Sudan put Jesu. भाग्यवती मरी देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. No man Maria could pen Maria service porch at times house Ramadan Sudan put Jesu. भाग्यवती मरी देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. No man Maria could pen Maria service porch at times house Ramadan Sudan put Jesu. भाग्यवती मरी देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. No man Maria could pen Maria service porch at times house Ramadan Sudan put Jesu. भाग्यवती मरी देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. No man Maria could pen Maria service porch at times house Ramadan Sudan put Jesu. भाग्यवती मरी देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. No man Maria could pen Maria service porch at times house Ramadan Sudan put Jesu. भाग्यवती मरी देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. No man Maria could pen Maria service porch at times house Ramadan Sudan put Jesu. भाग्यवती मरी देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. No man Maria could pen Maria service porch at times house Ramadan Sudan put Jesu. भाग्यवती मरी देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. No man Maria could pen Maria service porch at times house Ramadan Sudan put Jesu. भाग्यवती मरी देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Oma Bapak आणि Putak आणि पवित्र आत्म्या आदी आनी आतां आनी सदांकाळ आमेन. O मोगा मोगाच्या जेजो उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आनी परतल्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोग करून स्वर्गराज आसलेल्यांक. थोड्यो घडयो ओगेपणांत समी सारया ह्या मागण्याचो परिणाम आमचेर आनी सगळ्यांचेर जाल्लो आसा. देवाक आमी दिन वासून हो वेळ ताचे बरोबर सारया. नमान राणीये काकुचे माये तुझके आमचे जिवीत अमृत आणि बरोसो आम्ही पोदेशा येवेची बालकां तुका उलो मागतां ह्या दुखाच्या कोणान सुस्काळ सोडून रुदान करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दयाळ सैरादिनी तुजी काकुची नदर घाल. तू बनवाले आणि मोगाल तुलो आंकवार मोरये त्या पोदेसा उपरांत तुजो पूत येसू आमकां दाखोय. भाग्यवान देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजू पासालांते आमकां फावो सांगच्या. मागुया देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिवितां मोरणां आनी पुढो जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवती आंकवार बरेचे भोव पवित्र रुजाचे मिस्तेर आमी नियाळटाव. ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बासायल्ले आसा ते आमकां मेळोचे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. उगडास कोर ए बोकोणवाडे आंकवार मारये केन्नाच आयकूंक ना कोणूय येतल्या तुज्या गोपांत मागतल्यांक तुजी मदत आनी सोदतल्यांक तुजो आदार तुवें आळासरो दिनासतना उरलो म्हणून. मातयेन ह्या बोरवाशार हांव येता तुजे वेंगेंत ह्या आंकवारी म्हजी माये. हांव येता तुजे सोदशीन तुजे मुखार उबो जाता. हांव पातकी आनी दुखी वोन
हे देवाचे पुताचे माये बेपरवा करू नाका म्हज्या मागण्याची, पूण दयेन आयकून घे म्हजे मागणे आनी सुफळ तें कोर. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा, देवा म्हज्या तारका खातीर म्हजो जीव मुरगडटा. आपले लागीं चाकुर्णीचे ताणें दिश्ट घाले, होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें, सर्व बलिश्ठ पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्यांची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर धरतल्यांक दुस्पटा येता. पदवेदरांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनवाळक्यांक गूंज उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे लेणी बोदता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्रामाक तांचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळचे ताणें उगडास केलो, आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शारोणा घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आनी सदा सदांकाल. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदा सदांकाल. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदा सदांकाल. आमेन. संस्कारांतल्या वर्त्या सत्संगीत नमान करता, सोडून दिव आदल्यो रिती, सेवादोर नवदोता, सोयबाचे विशय आमची, घुसपाच्या गुटा मुखार, तिरवाडो आमचो पावा, सोयवर्ते विशय दिना, प्रितीच्या बापाक आमच्या, जय दिवोन पुताक ताच्या, मोरगोटून काळजांत धोनात, वंदुया वाकाडोया, उपसाल्या ताचे मोदलो, मोगाच्या पवित्र आत्म्या, संस्कार को कांदे पोनान, मांदिया सासनां सासनां. आमेन. तुवें ताका सुर्गीचो उणो दिलोय, सगळ्या स्वादाचो उणो मागुया. देवा एका वचनाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कश्ट मरणाचो उगडास घडोवन दवरला, तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र कुटाची भक्ती करून आनी ह्या वरवीं तामणासणाची सोडमणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणां.